म्हाका खबर आसा म्हणजे दामबाबा शक्ती म्हणटी म्हाजी उजीर हांव कुलिकूंक बसलें हे ती बांयक एकल्यांक उडी मारली भक्तानच ते गेल्या आनी ते देवा बांयक उडी मारली राखणेचो प्रसाद घेवन मारली बांयक उडी म्हणटी न्ही ही सामकीच फेमस आनी गोपाळ कापुल्यान अभंग तेजो गायलो आतां तो आमच्या संवसारांत दिसना पूण तेगे अभंग हो सामको गाजता. खूब वर्सां रेगुलार हो साजरो करता म्हणल्यार अशें आदले बेरेस्तारा नाल्ल येता मडगांवच्यान हांगा मडगांवच्यान नाल्ल येता मागीर सगळे थंयचे मडगांवकार सगळे येता हांगा गुलार हें करपाक आनी मागीर नाटकां आसता मागीर एक ल्हानपणा एक वेगळीच हें आशिल्लें जेन्ना आमी हांगा आसताले हांगा खेळटाले वेगळे अशे मडगांवचे फ्रेंड आसताले खूब मजा येताली आनी गुलार हो उत्सव खूब गुलार म्हणल्यार अशें फ्रेंड्सां जांबावलेचो गुलार म्हणल्यार अशें फामाद प्रसिद्ध म्हणटा पळय तसो गुलारा दिसा सकाळीं फुडें फांतोडेर दामबाब पालकेर बसून हांगच्यान रामनाथा देवळा कडेन वता प्रांगणान वता आनी मागीर तिनांक सुमार सारको गुलार मागीर सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार ते मडगांवकार म्हणल्यार मठग्रामस आसता पळय तांकां पयलो मान आसता न्ही घालपाक ते घालता आनी मागीर ताचे फाटल्यान सगळे घालता गुलार जे भावीक आयिल्ले आसता ते आनी मागीर रातचे मागीर ते हें आसता समाप्ती गुलार जाले उपरांत मागीर जेन्ना पालकी परत रिटर्न येता न्ही तेन्ना प्रदक्षिणा म्हणल्यार भायल्यान सारकी अशी भोंवताडो मारून मागीर भितर वता. एटीन 90 पासून आमचे वडील माझे फादर 1890 पासून गुलाब विकता आज पर्यंत ते 4 पिळगी झाली ते होळीचे ते होळी कलर दामबाबाचे म्हणजे दोनच कलर दामबाबाचे पिंक आणि रेड दोनच कलर होळीच पळया जायते कलर कलर ऑर्गॅनिक कलर पहिली बसून फक्त तांबो आणि गुलाबी 1890 पासून आम्ही ते गुलाब विकता हांव येवपाक लागलें न्ही 1962 म्हणजे पयलीं हेच्या पयलीं म्हणजे बापूय आशिल्लो 62 पयलीं 1962 पयलीं आमगे बापूय फाटल्यान आमी आमच्या फाटल्यान भुरगे म्हज्या बापूय हांगा ट्रेजरर म्हूण आशिल्लो कमिटीन आशिल्लो सो ल्हान आसतना आमी हांगा एक 5 दीस आमी हांगा येवन रावतालीं विथ कजन्स सगळीं अशी फॅमिली येवन रावताली आनी म्हजो कजन दोतोर हेगडे तो आमकां म्हणजे सगळीं नाटकां दाखोवप सगळो प्रोग्राम दाखोवप मागीर पार्टिसिपेट जातालीं वेगवेगळ्या हातून ते डान्स कितें हें आसतालें ते पार्टिसिपेट जावप ती एक उमेद वेगळीच आसताली रावप हांगा रावप मागीर अगरसाळेन जेवपाक वचप मागीर तें जेवण सगळें म्हणजे एक वेगळोच तुका एनर्जी मेळटाली त्या टायमार ल्हान आसतना आमकां आनी मागीर गुलाला दीस सामको एक हें आसतालें सगळे रंग लावप आनी चडशे बायलांक बी लायनाशिल्ले त्या टायमार सो आमी ल्हान आशिल्ले म्हणटकीर आमकां वचपाक मेळटालें सो तो रंग लावन मागीर पांट्यार वचप पांट्यार न्हांवप वॉज व्हेरी बीग फॉर अस दॅट टायम आनी केन्ना तेन्ना चडशे भायर खंय वचप जायना आशिल्लें आमचें सो अशें कजन्सा बरोबर रावपाक मेळप आनी पांट्यार न्हांवप एवरी डे पांट्यार न्हातालीं सो एक नेचरा बरोबर देवळान एक तो वेगळोच फील म्हणजे इट इज व्हेरी नॉस्टॅल्जिक मुमेंट फॉर अस रायट नाव.
दामबाबाचे आमी ल्हानपणा साकून येतात. हांव एक 8-9 वर्साचें आसतना ते आज पर्यंत हांव हांगा दामबाबाक स्थळां येता चुकय नासतना येता. पयलीं भेट घेता, मागीर भेट घेवन जातकीर हांव म्हज्या वर्साचे पद्दती प्रमाणे पयलीं दामबाबा येता, भेट घेता, दामबाबालो प्रसाद घेता आनी मागीर हांव हांगा येवन बसता. नाल्ला दिसा हांव स्पेशल येता नाल्ल घेवन बिरेस्ताराक गुरवाराक, आनी तो मागीर घेवन हांगा येवन नाल्ल प्रदक्षिण काडून हांगा भितर दवरून मागीर जेवण चालू जाता. तें जेवण बी घेवन कपलाक आंगारो बी लावन होम काडून मागीर हांव घरा वता. अशी दामबाबाची प्रथा आसा कितलीं वर्सां पासून ती आज पर्यंत चल्ल्या आनी शांतपणान गुलाल चलता. आज पर्यंत कसलोच कटकट ना, कांय ना कोणालीच, आनी वेवस्थीत चलता आज पर्यंत. आमी सगळे नेरुरकर, आमी सगळे जे दिसता तुका ह्या फ्रेमीन, आमी सगळे भाव चुलत भाव आनी दर वर्सा येता आनी दर वर्साक आमी एकूच ड्रेस कोड करून एका युनीक पद्दतीन आमी येता आनी आमच्यो खुबश्यो आठवणी आसा आनी सगळ्यान आमी हो गुलाल हांसत खेळत आमी सेलेब्रेट करता, आमी एन्जॉय करता. गुलाल म्हाजे हिशोबान म्हाजे हिशोबान आमचे सगळे काका आनी हांव पुतण्या म्हणजे एकच कडेन आमी ह्या दिसा मेळटा आनी गुलाल म्हणल्यार एक रंगीन आमी सगळे सेलिब्रेट करता. जशी होली कशी सेलिब्रेट करता देवाच्या नांवान एक गुलालान अशें सेलिब्रेट करता आनी हो प्रतीक म्हाका असं दिसता की एक बरें मुखार बरें जावं, एक संघटान लोक आसुनी उरुनी आनी त्याच्या फुडें सगळे सांगात रावन हे गुलाल अशेंच फुडें जी प्रथा जी आसा पयली दामबाबाची ती फुडें तशी चालू अशी आमची इच्छा आसा. आतां हे वर्स सांगपाक शकना, बट म्हागे आजा आसलेले पळय आजा आजी, सो तेमी स्टार्ट केल्ले. सो तेमकां आतां जर एक 50 मायती जाली ते स्टार्ट केले. 50 वयर. स्पेशली आमच्या हांगा सोदता निलेश हावजाचे कसाय खंयतो की म्हाज्या आज्यान स्टार्ट केले पळय तेन्ना कसाय म्हणटा फेमस सारको म्हागे आजी करताली. सो हांगा स्पेशली येवन निलेश हावजा बसून वता स्पेशल कसाय पिवपाक. घरा मेमरी म्हणल्यार आमची पयलीं म्हागे आजी आजा आसले पळय, सो त्या टायमार आमची दोनी आसलेले, हांगा आसलेले फाटल्यान गॅरेज आसा पळय ते दुकान आसलें आमगे व्हडलें, हे घालताले चाय जेवण बी. सो आमच्या ल्हान आसतनाची मेमरी म्हणल्यार अशें जेवण दिवपाचें लोकांक, ते वाडपाचें नुस्त्याचें जेवण मागीर हे भाजी. सो ती आमची मेमरी अशी व्हडली. भुरग्यां अशें खेळपाक मेळटालें आमकां, कितें हे येयले लोक येयले बरें दिसतालें अशें खेळपाक बी, गुलाल येताले. ती मेमरी एक आमची व्हडली. आतां आजी आजू ना, सो आतां मातशी आतां आमी फुडें म्हणल्यार आमच्या आजी आजी येतकीर तेमचो आतां आजी आमी मसालो करताले पळय आतां मामी करता. सो आतां आमी तें जेवण बी आतां ह्याच वर्सा बंद केल्या, लास्ट इयर आसलेले आमचे. सो ह्या वर्सा आमची सद्या बंद केला बिकॉज गर्दी आसा न्ही, सो ह्या सायडीक. सो आमच्या मुखार व्हरलें म्हणल्यार आमच्या सगळे आयिल्ली कितें भाजी हे ते अंदू आमी नवे म्हणल्यार मिसळ स्टार्ट केल्या. सो ते एक स्टार्ट केला आनी कसाय आनी ह्या सायडीच्यान आमी आतां नवे म्हणटा कोकम सरबत करता, लिंबू सोडा. ते एक नवो असो आमी हे केला सायडीन आमच्या भुरग्यांनी घातलो असो. सो ते एक गरमी आतां लोकांक पिवपा बी जाय न्ही, सो तो एक स्टार्ट केला आमी नवो. भितर गुल्लार म्हणजे फेमस दामबाबाचो इतलो पावरफूल देवाची शक्ती. दामबाब नाचूक आसता, इतलें बरें नाचोन वयता हांगा आनी पळोवन सामकें बरें उमेद दिसता. आमचे पळय दामबाब नाचूक आसता आनी ते भुरगीं नाचताय बी बरें उमेदीन. तसो आमगे गोंया भितर कांय ना, इतलें आमची दामबाबाची. हांवें खंय पळयलें ना, आमचो फेमस दामबाबा गोंया भितर फेमस दामबाबाचो. मोठी जात्रा म्हणटा फातर्पेन तशें आमगे दामबाबाचो गुलाल मोठ्या मोठो. हांगाचें म्हळ्यार फूल विकपा लागले 30 वर्सां जावन गेली फुलां दामबाबा. म्हणजे आमगे ल्हानपण हांगा इतलें आमगे जांबावले म्हणजे आमचें कळमा 8 किलोमिटर. पूण ही एरियेचे येवपाचें वचपाचें. कोण म्हणटा आमगे दामबाब म्हणून सामको उरल्या शब्दां इतलो पावरफूल. मारल्या वयल्यार तूं पावताच. बांय कुडी मारली म्हणटा पळय राखणे प्रसा, बांय कुडी बरी मारलेली ती बांय आनी खरोच तो उरलो तितो. इतली शक्तिवान दामबाब. कांयच हांगा तेगे खरोच जालें ना, कांयच जालें ना. म्हाका दामबाबा सांग शक्ती खबर आहा. म्हाजो घोव म्हळ्यार बेला वयल्यान सकयल पडलेलो, कांय देवान कांय जालें ना, वयल्यान पडलो बेल काडपाक. आजून तो बेल आमी दिता ते आनी देव दिता प्रसाद म्हाका. दामबाबाची शक्ती खूब आहा. खंय उज्या उडी मार दामबाब पावताच. जागृत देवच पण हांगा. एक इन्सिडंट म्हळ्यार हांव म्हज्या म्हळ्यार कोणें अशें एक अशें आमचेच कोणें तरी जाणट्यान कोणें सांगिल्ली ती गोश्ट. पयलीं दामबाब खंय अशें आयकल्लें म्हणजे ताणी सांगिल्लें म्हाका की घोड्यार बसून
अशें घोड्यार बसून येतालो जेन्ना अक्षरशा दामबाबाचें मेन द्वार आसा पळय हें तेजी गेटी बी उक्ती जाताली आनी ताजी पावलां आसा पळय घोड्याची ती आयकुपा येताली. म्हाका दिसता संजू सांग. ल्हानपणां आमकां बापूय आमकां बशींतल्यान घेवन येतालो आनी ह्या एजीर आमकां उबे दवरतालो कित्याक खूब गर्दी आशिल्ली आसताली म्हूण आमकां सकयल कसो देवपा दिनाशिल्लो तो आनी ते बरोबर आमकां सगळें हें करतालो. मागीर सगळें आमी गुल्लाल बी खेळून ल्हानपणां आमकां पांट्यार व्हरून न्हाणून तो आपल्या घरा आमकां व्हरतालो. ती सामकी व्हडली मेमोरी आनी तेच आमी कंटिन्यू दवरला. आमी हांगा ल्हानपणा पसून येताले तेन्ना बशीक 8 आणे घेताले आनी खाजें 2 रुपया किलो मेळटालें. तेन्नाच्यान आमी येताले तेन्ना पाणी बिणी कांय नासलेलें. हांगा पांट्यावल पाणी हाडून आमी ह्या घरांत हांगा करप्यालें घर आसलेलें त्या घरांत आमी बसोन ती आमकां पाणी बिणी दिताले. हेच आमची आनी कांय ना. पयलींची ल्हानपणा पसून म्हणजे 1972 62 तेन्नाच्यान ही आमी आयल्या तेन्नाच्यान आमची परंपरा चालू आसा मडगांवकाराची. आमी सगळे मडगांवकार मडगांव मालबाटान रावता. आमी सगळे नेरुकार फॅमिली आमी सगळे भाव आमी सगळे एक बरें आमची भाव बायले बी सगळे आयिल्ले आहा. सगळे आमी आनंदान येता आनी उत्सव साजरो करता. आतांची भुरगीं म्हाज्या हिशोबान तरी आतांच्या युवा पिढीन गुलालाक येवचे चडशे नोटीस केला. युवा पिढी चडशी येवपा फाटीफुटी जाता. पयलीं कशें आशिल्लें पयलीं सगळे जाण येताले फुडें सरताले. आतांचे भुरगे मातशे पयस रावता आसतले एकाद वेळ. म्हाज्या हिशोबान तरी येवपा जाय. आनी आमी जी एक जनरेशन आसा त्या जनरेशनान फुडल्या जनरेशनाक ती हे दिवपा जाय. वारसो दिवकूच जाय हाडूंकूच जाय. भले आनी खंयच्या फंक्शनाक वचनाल जाता बाबा तूं गुलाला यो आं हें तर जावपा जाय. हें आमच्या हातीन आसा न्ही. आनी आय थिंक वील गीव दॅट लॅगसी. आमचे भुरगे आमची सगळी फाटली पिढी सगळी येता आनी हीच आमच्या फाटल्यान आमची पिढी येतली पळय. होप यू वील टेक द बायट अगेन. म्हणल्यार पयलीं कशें जातालें पयलीं बायलो बिलो अशे रंग लायनाशिल्लो. आतां बायलोय लावपाक लागल्या आनी फॉर मी एटलिस्ट आमकां पयलीं अशें खबर नाशिल्लें की स्टॉल्स पडटात जेवपाक. आतां खूब हें जालां कमर्शलायज जालां. त्या टायमार इतलें कमर्शलायज नाशिल्लें. जेवण बिवण म्हणटात तें फक्त अगरसाणेन चडशें मेळटालें आनी जे मोजकेच अशें तुका जेवपाक स्टॉल्स आसताले भायर बी. पूण आनी आतां फेरी बिरी ती चड पडपाक लागल्या. सो नाव इट इज मोर ऑफ म्हणजे फेमिनिझम चड आयला. पयलीं तितल्योश्यो बायलो चड हे जायनाशिल्ल्यो इनवॉल्व जायनाशिल्ल्यो. श्री रामनाथ दामोदर महाराज की श्री रामनाथ दामोदर महाराज की श्री रामनाथ दामोदर महाराज की. The voice for corn.